म्हजें नांव मारिया. हांव म्हाजी टेस्टिमनी दिता. 5 म्हयने आदीं हांवें म्हाजें मॅडिकल केलेलें. डॉक्टरान सांगलेलें म्हाका वेरिकोस वेनाक लागून टेस्ट कर म्हणून. सो हांव तें टेस्ट करूंक गेलेलें. सो त्या टेस्टान जायते कॉम्प्लिकेशन आहलें आनी हांव त्या एकठार सारकें भियेलें आनी ब्रदराक फोन केलो आनी ब्रदराक सांगलें म्हाजें पसत माग म्हणून. ब्रदरान सांगलें म्हाका भिवपाची गरज ना, तूं ते टेस्ट कर आनी सगलें सारकें आसतलें म्हणून. आनी प्रेज द लॉर्ड, हांवें गेल्या म्हयन्यान म्हाजे टेस्ट केले आनी सगळे रिपोर्ट क्लियर येयले. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हाका न्हू काम जाय आसलोलें आनीक म्हगे भुरग्यां इस्कॉल स्टार्ट जालें तेन्ना म्हाका एक हाफ डे अशें हांवें ब्रदराक सांगलें. ते ब्रदर म्हणपा लागलो म्हाका पयलीं सद्या भुरग्याची जाग्यार घाल टायमींग बीन इस्कॉलाचो आनी उपरांत तुगे काम सोदिला. उपरांत हांव एक पेपराचेर म्हाका एड मेळ्ळें आनी ताका कुकींग जाय आसलोलें कामाचें. ती कॅन्सर पेशंट आनीक तेगे घोव बायपास केल्लो हार्टाचें. तर तेमकां गरज आहली एक कुकींग मनशाची. तेन्ना हांवें ब्रदराक फोन मॅसेज घायली की ह्या भाशेन कामाची आहा, तर देवा जाय जाल्यार तें म्हाका फावो जावंक. तर ब्रदरान सांगलें हांव प्रे कोत्ता, तूं फुडें वच. तर देवा आर्ग दिता. एक ब्रदरान सांगलें त्या प्रमाणे ती एक रेसिपी आमी डॉक्टराक कशी, डॉक्टर आमकां एक दुयेंत आहल्यार वखद दिन आमकां एक रेसिपी दिता, त्याच भाशेन हांवें देवा मनीस म्हाका एक कितें सांगता तें हांवें त्या भाशेन केलें काम. भुरग्याच्या जाग्यार घालून म्हाका देवान एक बरें म्हळ्यार शांतीचें अशें काम दिलें आनीक गरज त्या मनशाक म्हाका त्या घरान पावयलें आनीक हें काम म्हाका फाव केलो म्हण जेजूक हांव आर्गां दिता आनी ब्रदराक थँक्यू. ही म्हाजी भयण मारिया. हो ब्रदर म्हाका फर्स्ट टायम 2018 मेळ्ळो आनी 2018 तेची पयली मॅसेज मारिया तुजें काजार जातलें म्हणून. सो मागीर 2019 तेणें मॅसेज दिली पोत्तून तुजें काजार जातलें. मागीर लॉकडावन जालें. मागीर 2 वर्सांनी मागीर तेची सप्टेंबरान ब्रदर वेलांकनी गेल्लो आनी तो चेडो रेमंड वेलांकनी गेल्लो. त्याच टायमार त्या दिसांनी ती सैरिकेचे उतार घातले रेमंडान म्हाज्या घरान. हांवें म्हटलें हांव ब्रदराक विचारता आनी तुका सांगता. तो म्हणपा लागलो ब्रदर म्हाका वेलांकनी मेवलोलो. सो ब्रदरान त्या चेड्याक चोयतरीच येस केलें आनी तेचे ब्रदर म्हणपा लागलो तेजें जाता तितले बेगीन हें कर फिक्स कर. सो तेचे 22 नोव्हेंबर काजार जालें आनी सगळे बरे भाशेन जालें. तेका लागून ते देवाक आर्गां दिता. आनी ते दीस हांवें ऑक्टोबरान टेस्टमनी दिल्ली तेची सैरीक जाल्या म्हणून. आनी रोकडीच कोण तरी ताका सांगपाक गेली ते चेडूं करनाका म्हूण, पूण तो चेडो आयकोंक ना. तो मुखार सरलो आनी तेंचे सगळे बरे भाशेन जालें. तेका लागून हांव देवाक आर्गां दिता आनी ब्रदर तुका थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू लॉर्ड. म्हाका जेसू तुवें सांगला भशेन तुजे येवजणे प्रमाणे ताका घोव फावो केल्ला खातीर तुका आर्गां आनी होगलाप दिता. प्रेज द लॉर्ड. थोडी जाणां कुसडी मोणाची येतात वयखिना. प्रेज द लॉर्ड. ती पिन्न मारता. प्रेज द लॉर्ड. बट देवाची येवजणी कोणाच्यान हालोवंक जायना. बट तुमचे भितर आनी कुसडी कोणी आसा जाल्यार मन बदला. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. तशीच म्हजी टेस्टमनी म्हजी मामी ती पयलीं तिका बरें नासलोलें. तिचें युट्रस काडलां, ऑपरेशन जालें. हांवें ब्रदराक सांगलोलें. ब्रदर म्हणपा लागलो युट्रसान फायब्रॉयड आहा तो कॅन्सरार पडटा म्हूण म्हाका ब्रदरान सांगलें. आनी सो तिचो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो ऑपरेशनाचो. आनी तशेंच 6 म्हयन्यांनी तिका दोतोर म्हणपा लागलो हार्टाक ब्लॉक आसा. ब्रदर म्हणपा लागलो तूं चॅकअपाक वच, रिपोर्ट नॉर्मल येतलो. तोय तिचो रिपोर्ट नॉर्मल येयलो. देवाक आर्गां दिता. आनी ते दीस दोतोर म्हणपा लागलो किडनी डॅमेज, दोनूय किडनी डॅमेज म्हणपा लागलो दोतोर.
पूण ब्रदर म्हणपा लागलो तिची किडनी बरी आसा. दोतोरान कितेंय सांगो पूण तिची किडनी ओके आसा. ब्रदर म्हणपा लागलो तिका किडनी स्पेशलिस्ट दाखय. किडनी स्पेशलिस्टा कडेन हांवें तिका दाखयली. पूण तो दोतोर म्हणटा तिची किडनी मातशी वीक जावपा येयल्या. पूण सद्या काम कोत्ता किडनी. सो ब्रदर तुका थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या ब्रदराच्या रिटिरांत जायते बरेपण जाला म्हज्या घराब्याक. सो तुका ब्रदर थँक्यू सो मच. प्रेज द लॉर्ड. माझें नांव लिओ रॉड्रिगीस, आरांबोलसान. म्हाजी मामी खूब बरी नासली. किडनीक स्टॅनां घातलेली, युट्रसाक गांठ आसली. किडनीची स्टॅनां युट्रसाक लागून देंवपाक लागली. डायबिटी 550 दोतोरांनी गॅरंटी ना म्हणून सांगलेली. ऑपरेशन करूंक मेळना जालें. डायबिटी कशीच देंवना. ब्रादरीक सांगलें. 3 दीस मामी ICUन उरली. 24 वरां भितर बरी जाली. डायबिटी नॉर्मल, ऑपरेशन सगळें सारकें जालें. स्टॅनां सगळीं दोतोरांनी सारकीं घातलीं. युट्रस काडलो. आतां मामी सारकी नॉर्मला, कांयच प्रॉब्लम ना. ब्रादरीक